पुराय गोंयभर 12 सुवातांनी कला संवर्धनाचे कार्य फुडें व्हरपाक गोंय कला आनी सांस्कृतीक संचालनालयान फुगडी धालोत्सव आयोजीत केलो. अशीच फुगडी स्पर्धा पेडणे सारकिल्ल्या ग्रामीण भागात शेनवारा जाली. आरडीएक्स खातीर पेडणेच्यान विलास आरोलकर. गोंयभर गोंयच्या 12 तालुक्यांनी एकाच वेळार संस्कृती संवर्धनाचे हे महोत्सव आज सुरवात जाता हे म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता. एक शुभसंकेत आसा. म्हणजे पेडणे सारको तालुको, ग्रामीण तालुको, आमी सगळीच पेडणेची. तुमचो मुख्यमंत्री जो आज कार्यक्रमाक आयला तोय पेडणेकारच आसा. आणि ज्या पेडणे कडेन मागासलेपणाचो पेडणेचेर छाप आसलो, थोडोसो अशिक्षीतपणाचोय छाप आसलो, तो हळूहळू पुसत काडलो वता, पुसून वता. आज खंयच्याय शहरी भागा बरोबर स्पर्धा करणारो हो तालुको जर झालात, पूण त्याच्याय फुडें काही पावलां फुडें मारून जो ग्रीनफिल्ड एअरपोर्ट, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा जाता.